चवथ लागीं पावता तसो तसो कोणाचो मोरया जाता काय म्हणून गजाली सुरू जाल्या। मुख्यमंत्र्यांक मंत्रिमंडळांतल्यान फेरबदला विशीं चिंता ना, पूण आमकां पत्रकारांक मात खूबच आसा। आतां सोमारा मुख्यमंत्र्यांच्या बंगल्याचेर दिगंबर कामत, दामू नायक, संकल्प आमोणकर आनी हेर फुडारी दिसले। तेन्ना सुरू जाल्यो त्यो परत बातम्यो। दिगंबर कामत म्हणटा, मंत्रिमंडळा विशीं मुख्यमंत्री सांगतले। साहेब, तें आमकांय खबर आसा, पूण तुमी कित्याक थंय आशिल्ले असो प्रश्न पत्रकारांनी तुमकां केल्लो। तें आसूं, तशें दिगंबर कामत केन्नाच खबर फुटपाक दिना। काँग्रेस सोडून भाजपांत वता काय विचारल्यार ते बेजारताले आनी अकस्मात भाजपांत गेले। ताका लागून तांची सावंड बायट म्हायती खातीर न्ही, जाल्यार एक फॉर्मेलिटी म्हणून पत्रकार घेतात। दामू नायक जाय तितलेंच सांगता। पक्षाचो अध्यक्ष आशिल्ल्यान सगळें सांगप तांच्या शिश्टाचारांत बसना। तांणी ह्या विशयाचेर कांय म्हायती दिवना। पूण परत एकदां वावड्यो सुरू जाल्या। चवथी पयलीं खंय 2 जाणांचो मोरया आनी 3 जाणांची मंत्रिमंडळांत स्थापना जातली। आमी हे फावटी नांवां घेना, जाता तेन्ना पळोवया। पूण एक मात आसा, चवथी पयलीं मंत्रिमंडळ फेरबदल हे रॉकेट वयर सुट्टा काय फुस्स जाता तें पळोवया। तुमी पळयतात GNH।